hason vetaiten o kenna du lozon vetaiten nasung lata mon mujhe kitya kona nasung lata mon mujhe kitya kona o kenna du hason vetaiten kenna du lozon vetaiten nasung lata mon mujhe kitya kona nasung lata mon mujhe kitya kona आकाश तू प्रकाश हाँ संगीत तू संगाती हाँ दोगाया मी एक जाऊया जीवित भर सुखो गोया hason vetaiten महिमा बप्पा कनि पुत्रा कनि पवित्र महिमा बप्पा कनि पुत्रा कनि महिमा बप्पा कनि पुत्रा कनि पवित्र Sergincha Bappa, tu zaun nasai mogache akte, mogan tuve musha grasloy, ani ho mo kutmaru par jari zai seimon, adamani evek tuve lagi hatle. आज जॉयसन आणि प्रिया लग्न बंधन एक जातात, तुझ्या पवित्र नावान ती संगता जीव मुखार सरतात, तुझे मंडवळे बराबर एकवटून जीव मुखार सरच्या या भागी जोडयेक तुझे विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल, कितेंच विघ्न आणि अडखळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान पंथाक पावोवन दी. तुझ्या नावान या तुझ्या भुरग्याचेर आता कुटुंबाच्या वडिलांनी आणि मोगाच्या मनशांनी तुमच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोष भरीत आणि फळदायक जावन दी. तांकां सर वायटा विघ्नांतलें आणि अनवारांतलें राखण दवर आणि आशिल्लें आणि भुरग्या बाळांनी सफळ जाल्लें संतोष भरीत कुटां बांदून तांकां फोव कर. तूं सदांच तांचे संगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फोव जावन दी. आमेन. Krista माये तू आमची माय सर्गी
बोलो माता माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशीर येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगी बोलो माता माये आमी तुझी भुरगीं पुत्रा सवे कार्य आशीर्वाद दी आमकां Lord, the light of your love is shining in the midst of the darkness shining. Jesus, light of the world, shine upon us. Set us free by the truth you now bring us. Shine on me. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Flow, river, flow. Flood the nations with grace and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. Lord, I come to your awesome presence from the shadows into your radiance. By the blood I may enter your brightness. Search me, try me, consume all my darkness. Shine on me. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Flow, river, flow. Flood the nations with grace and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while.
God made them all. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. The purple-headed mountains, the river running by, the sunset and पाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. नकळत येसू आज पवित्र सक्रमेंटान लग्नाच्या पवित्र सक्रमेंटान ते भाग घेवच्या आमच्या प्रियाचे तुझे दराळ आशीर्वादां घाल ताका आनी जॉयसनाक तांच्या सांगातपणांत तूं तांकां आदार दी आनी हर एका मेटांत तांकां सैत लाभय म्हूण मागता. देवा आमच्या बापा तूं उगम देवा मोगाचें आज लग्नाच्या सक्रमेंटान पडच्या प्रियाचेर आनी जॉयसनाचेर तुजें दराळ आशिर्वादां वत. ह्या लग्नाची जिविताची सुरवात तरुण जोड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या लग्ना जिविताक तुज्या मोगाची गोडसाण साकोंक तांकां तुजो आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमी जावन गीत गावया. Somia, ergantuka dunia, ergantuka ata ani sosna. Tuwe makaros loi tuzo mokaja, tuwe makapos loi tuji sakri kerja. Tuwe makamis loi sesang suka pamca, teri hang fawonai, somya hang fawonai. Ergantuka somia, ergantuka dunia, ergantuka ata ani sosna. Sobe angkar bersyukur angkar. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my
तुझे आंग सूर्या पिशेना घेबान आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मुझा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशे नांगेबान वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवरो आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागेबान तुम्ही आवय बापायनी आणि सैर्या दैऱ्यांनी ह्या तरुण जोड्याक जॉयसान आणि प्रियाक देवाच्या मंदिराक हाडून आयल्यात आणि ही देवाच्या येवजणे प्रकार आज एकामेका वास्ते येवन तांचें लग्न जिवीत गोबायलां जावन जियोंक फुडें सरतली. आमी आसाक आनी तुमी सगळ्यांनी तांचे पासून मागूंक जाय. तांचें जिवीत नंदन जावंक जाय. ती मोगान भितर सरतात आनी एकामेका भास दितात. तांणी दिल्लें उतर भास अखेर पर्यंत जियोन तांचो विश्वास तांणी सांबाळचो आनी देवा मुखार तांणी विश्वासी ती म्हणून दाखोवंक दिवंक जाय
आनी पवित्र सभेक तांणी साक्ष दिवंक जाय देखून ही साक्ष तांणी बऱ्यान दिवच्याक तांचें जिवीत सफळ बरें जावं दी म्हणून आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. हे मिसाचे बलिदान फोत रितीन पेटोवच्याक आमच्या पातकांची दूख धरया. देवालाचे बक्षाने मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सरपत वेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या अनुसार सांगता मना चिंतून थोडा अनुसार वायट आतां बरें सोडून हांवें जायतली पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगेन सदां संवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं इनाती कराकून प्रार्थना मागता. सरपत वेदार देव आमची एकाकृत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिवितांत पावो. सर्वेस्पर आमच्या मकाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. जयसन आनी प्रिया तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एकवटतात तशीच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां थेर कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सांग पावलोन कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भाव भयणीनो देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची
देखून कनवळेचे, दयाळेचे, दीनपणाचे, मोवाळेचे आनी सोंसणिकेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसरोंक कारण आसो तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बक्षाणें सुमयान तुमकां दिलां त्या बक्षाण्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटयता. क्रिस्तचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्तचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरें जनवायें एकामेकाक शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया. उतराण जावं करणेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सुमया जेसूचे नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतार हें. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. सर्वे स्पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कडनासता म्हज्या वोंटांचेर आसा. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. मुझे सवे मेळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळून गेलो, तो म्हाका आयकलो. आनी आयकून सर म्हज्या कश्टां बरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. ताचे दोळे लावन रावतले संतोष बरी जाता. तांची मुखां मळाला जिमके दिन बाबाना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्यान वराक तांतलो ताका निवारलो. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. साकून पळया सर्वे स्पॉकितो स्वादिको. हालेलुया.
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सांजुगांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तो बोळ जेजून शिसाक म्हळे, असो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळले. तुज्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे ते आसो. तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयला. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाचे उतर हे. प्रिया आनी जॉयसन हांगासर आसल्या ह्या सगळ्यांचे नवी पयल्यान पयलें तुमकां शुभाशय पठयता. तुमी सवार योजना केल्यात आयचे कार्य बरें आतरण जाय जेवण तेंगे. इन्विटेशन सगळ्यांक दिल्यात तेंगे. जेजूक दिलां गे. जेजू तुका इन्विटेशन म्हूण म्हज्या काजाराक हजार जाय म्हूण बायल्यान खंयच्या संकेतान तुमी दिलां. सर्तीक जावन आमी तें आमच्या कुटुंबाच्या आल्तारेचेर जेजूक दवरता. थोडे जण हांगा मेसाच्या आल्तारेचेरय हांगा दवरतात. आनी जेजू आमच्या सगळ्या कार्याक तूं हजर जा. आमच्या सगळ्या जिविताक तूं हजर जा म्हणलें मागणें ते करतात. आनी अशें आपणाच्या काजाराचे पयले दीस ताव जेजू संगी मेटां काडून ते शिकतात. त्या देखून आज पयले वाचप कोलोसेकरां बरयल्लें. ताणें म्हळें देवान तुमकां वेंचून काडला. तुमी एकामेकाक वेंचून काडिल्लें न्हय. तुमी एकामेकाक साथ दिल्ली देवाच्या वेंचोवण्याक ते समान. जाल्यार देवान तुमकां वेंचून काडला. कित्याक? पवित्र आनी मोगाची ताची परसा जावंक तुमकां वेंचून काडला. पयलें पवित्र, दुसरें मोगाचें. कित्याक? आमचो देव मोगाचो देव तें खरें जाल्यार तो पयल्यान पयलें पवित्र देव. त्या देखून आमकां हर एका क्रिस्तवाक कुटुंब जावन वेंचून काडटा आसतना कुटुंब जावन दिवचो साक्रामेंत जावन आसा काजराचो साक्रामेंत. ह्या दिसांत हांव ह्या कुटुंबाच्या साक्रामेंतान तुमी वांटेली जाता आसतना तुमी जावन पळोवतात कितें? फुडल्यान म्हणा पवित्र आनी मोगाचें. पयल्यान पयलें उडास दवरूंक जाय. हर एक दीस सकाळीं उठता आसतना हांव आयच्या दिसा पवित्रपण म्हजें सांबाळटलो. राती न्हिदोंक वयता आसतना परतून उडास करीत जाय हांवें म्हजें पवित्रपण सांबाळलां गे. हें पवित्रपण कुटुंबा जिवनांत मोगाच्या जिविता वरें फात म्हूण दसून वता. त्या देखून सांव पावलो आमकां उडास करता आनी म्हणटा हाका पुरक जावन तुमचें तें कितें आसत जाय. आज काजाराच्या जेवणाक आनी पुरक जावन केटरिंगा सांगलां सकाळीं पत्यार पडयत आनी काम सुरू केलां. रांदिल्लें पुरा व्हडल्या व्हडल्या बॉक्सांनी घालून व्हडल्या व्हडल्या टॅम्प्यार हांगासर हाडटले आनी उपरांत बारी सोबून तुमकां वांटतले. सो दोसान तुमी वांटेली जातल्यार तुमच्या काजारे जिवनाक पवित्रपण आनी मोगाचें जिवन जायचें जाल्यार कनवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोबळायेचें आनी सुस्रिकायेचें 5 मोठा उडास दवरा. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार
compassionate hearts, kind heart, humility, meekness and patience. कोलोसोकरां बरयल्लें पत्र 3 अध्याय 12 तावन 17 ओळ हातूंत तें आसा. हें बायपाट करा. तुमकां गरज आसा कुटुंबाच्या जिवनाक कनवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोगाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें. सांव पावल मोग काण सोडटा. कित्याक म्हळ्यार मोगच रावला ह्या 5 ताणें दिवच्या त्या संकेतान. जिवनाचे पवित्रपण उल्लेख करता आसतना पवित्र आनी मोग तो पयलें सांगता. उपरांत हो पवित्र आनी मोग जायचे जाल्यार तुमचे लागीं कितें पुरक जावन गूण आसा जंय तें तो म्हणटा. आनी त्या देखून मोगाच्या जॉयसन आनी प्रिया उपरांत आख्रेक तो म्हणटा क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड आसूं दी. आमकां हर एकल्याक जीव दिवचें जावन आसा क्रिस्ताचें उतर. हर एक साक्रामेंत दिवचो जावन आसा जेजूच्या पवित्र उतरांनी. त्या देखून हें देवाचें उतर तुमच्या काळजांत रास करता जाल्यार जेजू तुमच्या काळजांत रास करता. हें उतर तुमच्या काळजांत रास करिना जाल्यार जेजून तुमच्या काळजांत रावूंक साध्य ना. पुरक जावन हर एक दीस पवित्र पुस्तक वाचची संवय उडासतोरा. 1 अध्याय एका दिसाक तुमी वाचल्यार कितलीं वर्सां तुमकां जाय पडटात एक फावटी सगळो बायबल कवर टू कवर सोंपोवंक. गोतू ना व्हडलें सकट संगती गोतू आसा जें म्हणना 4.75 years 4 hours वर हर एक दीस सोमारातावन शुक्रार 2 hours वर आयतारा वाचलें जाल्यार सगळें पवित्र पुस्तक एक फावटी वाचून काडूंक जाता. 4 hours वर चड लांब जायना. तुमी दिसाक उणें म्हळ्यार एक 50 मनी मॅसेजीस पळयतात. ताका उणें म्हळ्यार अर्दें वर म्हणी जाता. हे 4 hours वर वाचूंक मॅक्सिमम पडचे 20 मिनटां. 2 सकाळीं 2 सांजेर जेवन जॉयसन सकाळीं वाचचे 2 सांजेर प्रियान वाचचे एकामेकाक. दोगांयकी व्हडल्यान वाचल्यार एका वर्सान पवित्र पुस्तक वाचून जाता. कोलोसकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावल सांगता हांव न्ही देवाचें उतर तुमच्या काळजांत रास केल्यार पवित्रपण आनी मोग थंयसर रास करता. म्हणजे हो जावन आसा वांटो 15वा अध्यायाचो सांजो आमच्या आनी सुरू जाता 15वो अध्याय जेजू बरी दाखवात खरी दाखवात आनी आमी ताचे फांटे. ताचे शिकोवन जावन आयचो वांटो वाचुल्लो तो मोगाविशयंत व्याख्यान. आनी सोमी आमकां सांगता सोम्याच्या त्या वाली थंय वांटली जावन ह्या घडसून आमी आसल्या करीत फळ दिवंक सकना. सुकल्ले फांटे कितें करतात त्या सोपारीन कातरतात उज्यांत घाल लासतात कितें सुकुल्ले जायनाकात. देवाच्या उतरान पोशन जोडुल्ले जावन जियेया. आनी त्या देखून तो म्हणटा आमकां उडास काड म्हणटा सांव पावल सांजुवांव जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. पयलें जो आमचें पत्र 4 अध्याय 7 वळ. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. जेजूच्या ह्या दाखवलेंत आमी वांटली जाल्ल्या वेळार जेजूचो मोग करता आमी एकामेकाचोय मोग करता. पूण आसतोरा 128 किर्तन तें कुटुंबाच्या बापायन आपणाच्या कुटुंबा खातीर मागचें किर्तन 120
आनी 128 हातूंत आपणाच्या पतीनी विशयन ताणें एक मार्चें ल्हानशें मागणें आसा उडास आसा हें तुका ना जो मनीस त्या प्रारंभ जाता अशें जो मनीस सरस्परार भियोवन चलता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळां दीक दाखवली बरी वांजेर सोमी करी दाखवा आनी हांगासर हें किर्तन म्हणटा तुजी पतीन तुज्या घरा भितर फळां दीक दाखवली बरी उडास तोर तुजी पतीन तुज्या घरा भितर फळां दीक दाखवली बरी आनी तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्यां बरी ह्या देखून सांजू हांव सांपाव आमकां दोनी वाटेनी म्हणटा तुजें कठब जावन आसा सोम्याक तुवें ताच्या दाखवलेक फांटो जावन रावोंक एक अवकाश तुजी पतीनच जावं पावता तुका फळां दीक दाखवल तुजीं भुरगीं जावंक पावता तुज्या भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या बरी सियोना तावन सरस तुजो आशिर्वाद घालूं आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यां पळोवंक तुका फाव करूं लांब उलोवंक वचना तुमी 2 किर्तनां बायक पाठ करीत तुमची चिनी पवित्र आनी मोगाची जावच्या एक तुका 128 आनी तुका 139 आनी दोगांयनी सकाळींचे उठोवन तुमचो दीस प्रारंभ जावचे पयलें नवोदनी एक किर्तन मागस ह्या किर्तनांत देवान आमकां दिवची बासावणी दिल्या आनी ह्या किर्तनाची बासावणी अकरेचे वांटो ह्या परी जावन आसा आनी हातूंत हांव वाकेर करता तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो एक नवोदनी एक किर्तन 14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो पयलें घालें पवित्र आनी देवाक मान बोल्ली जावन पवित्र जातो हांव त्या देखून म्हजो मोग करता जाल्यार ताका हांव निवारता म्हजें नांव तो वळखता जाल्यार हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतात हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता ताका सन्मान करता लांब आवक दिवन ताका दोदोश करता म्हजें तारण म्हजी सोडवून पळोवन ताका फावो करता आनी हें सगळें कारण जावंक पावता सोम्या तूं म्हजो आसरो तूं म्हजें कोटें तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तुमकां दोगांयकी सोम्याचो आशिर्वाद मोगाच्या इश्टानो पवित्रपेच्या आनी हांगा जापलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोग मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोगा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां जाण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारता जॉयसन आनी प्रिया कोणाच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयलो वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगींपणां
मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक बोड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कपलत उसारात. हांव जॉयसन तुका प्रिया म्हजी पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून हांव भासतो. हांव प्रिया तुका जॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळी म्हजी जिवीत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिला ती कपलत सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भोगोवंक. जें देवान जोडिलां त्या मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालून. प्रिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणां म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. म्हज्या भाव भयणीनो, देव आमचो मोग करता आनी आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरता. आमचें जिवीत फळादीक जावच्याक ताचे तावन आमी आशिर्वाद मागून घेवया आनी तशेंच ह्या जोड्या बसोती आतां मागुया. गळा बापा पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी आनी मोन्याऱ्यांनी देवाचे राज प्रकट करच्या वावरान कुटुंबा जिविताचें महत्व सांबाळूंक आनी भवार्थ्यांक फावो तें शिक्षण दिवच्याक तांचे प्रयत्न सुफळ कर म्हण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. बापा कुटुंब समाजाचे मुळावे कण जाल्ल्यान बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बरे योजना रूपीत करूंक तांची मौत तूं उसवाडाय म्हण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. बापा आयच्या दिसा लग्न जिविताचो सक्रामेंत स्वीकार केल्ल्या ह्या जोड्यान तांणी केल्ली लग्न जिविताची बसावणी सदांच पाळून एकामेका सहकार दिवन जिवंक आनी एक बरें कुटुंब रूपीत करूंक जाय असली कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. बापा लग्न जिविताचो महत्व समजन आसतना जियोवच्या आनी विविध कश्टां संकश्टांक वळख जाल्ल्या सर्व काजारी जोड्यांक परत एकवटाय आनी तांकां तुज्या मोगाची हातेरां कर म्हण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या सर युवासनांनी आपल्या जिणेंत बरी मौल्यां रूपीत करूंक आनी आपल्या बेसाची सारकी शिकवण करूंक तांच्या मतीक उजवाड लाभय म्हण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी गरजा बसोत मागुया.
सगळींच्या मोगाळ बापा दादल्या आनी स्त्रियेक तुवें आसा केल्लें लग्नाचें येवजन आनी हातून जॉयसन आनी प्रिया आज भितर सरल्यात. हो संस्कार मोगाचो आनी मोगा बरीत जिवितांत तांणी तुका रुजवात जायशें आनी तुजें रास तांच्या कुटुंबाची मरिफात विस्तारशें तांकां तूं फोव कर. हें हांव मागतां तुजे पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावानो भयणीनो म्हज्यानी तुमचें हें बलिदान सरपूत वेदांत देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका वक्तांव ती देणी दयाळपणे मानून घे. लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली माई पासान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं फावो. हो कायदो नेती सो आनी आमच्या फायद्या सो. तुझ्या देवसैमात जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी
देखून जेजूच्या मरणाने पुन्हा जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुझ्या परजे लागीं स्थापलोय थकच्या काळा काळी उतरावरती येवजंती तुझ्या मोगाची त्याच तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुझ्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुझ्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता पाकुरस तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले सुकुशीन कस्टमरान सुसूक विच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून सांबाळपूची तेच बरी जेवान जातस ताणें घास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षान मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस मनशां पासून तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासा करात पवट्ट सोगुट परगटुया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोडूनची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा सगळ्या पृथ्वीचेर विस्तारिल्ली तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबरी तिका प्रतिमुखांत उडय पुन्हा जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे काकुळकार तांकां आनी तुज्या इश्टाक मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव पारवरी देवाचे मेळ संगते तिचो पोती भगवंत जुसे भगवंत धर्मदूतां आनी
आणि सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखान आमकां वांटो दे. तांचे सांगता तुजी महिमा गांव आमकां पवकार जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना दीर्घ बोल म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज कायम, तुझी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां धाडलें पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. लग्न मिसांत मितेर सरोना वेदेशी आयिल्ल्या त्या न्हवऱ्या आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी मागया. पवित्र बापा, मनशा तुज्या सारके स्वर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायल्यान कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथा पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्त संस्कार स्थापचो वेळ पावताच तसो बावर्ताचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर जॉयसन आनी प्रिया ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक देव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तसो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपण बांदून हाडटात ते कुटुंब मिनातीन ती सांबाळो आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बळाक ल्हान व्हड करून तुज्या सगळ्यांच्या कुटुंबाचे संदेशांक ती तांकां तयार करो. ह्या तुज्या दिव्य प्रियाक तुज्या शुभाम देण्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ आनी मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळो आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबो. ह्या तुज्या पुता जॉयसनाचेर तुजो सगळ्यांचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोठान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सुव्या आसो. एकामेका शांती दिवया. संसार
पळया जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणात वांटेली जाल्यार आमी सर सुभागी सुम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना उतरांच भलायक मेळटली. सर्गींच्या बापा जयसन आणि प्रिया तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोनाय तेणी आपसो तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्ना संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव बहीण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. ती दोडोय बेसांव सोडच्याक होपले नवरांनी तकले बगावची.
सर्वोत्वेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोचो पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितेमोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्वोत्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं मिसाले वसा भावार्थान सुखा संतोषान जीवन तुमकां धाडटा संस्कारांत एकवटल्या जॉयसन आनी प्रिया तुमकां आमी बरें मागता कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा तुझ्या मोदी घालून जीवितान पती जाऊन तीस आयसो आयलो उदे आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जीवितान पतीन जाऊन एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांची आज आमची चिंतनांतली चिंतलेली स्वप्नांतली स्वप्नेली लग्ना पेसां फिर जाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जीविताच्या आखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुखा दुखात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जाली काळजा
beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol.